पळय जॉब और स्कॅम पळय चल्लेले आसा. ज्या रितीनी 16-17 बायलां धरली, सगळे कितले तरी कोट्यांचो हे केलो, पण मेन सूत्रधार कोण आसा पळय ते अजून काय ते कळलें ना. कित्याक पुलीस तेजे काय सांगिना. पुलिसांक खबर आसूनय पुलिसाक समजना. म्हाका दिसता पुलिसांक खंय तरी बंधन आसा की हे डिक्लेअर करूंक जायना, कोणाक सगळें कळोवंक जायना अशें म्हणून. असो मेन सूत्रधार कोण आसा तो खरें म्हणलें जाल्यार लोकांक कळपाक जाय. लोकांक पूर्ण गोंयान लोकांक खबर आसा, पण खरें फुडें कोण फुडें येवन कांयच सांगूंक सोदिना. तुमकां खबर आसा हालींच राज्यसभेनूय हो प्रश्न निर्माण जालो की गोंयान येदो व्हडलो स्कॅम चलता जॉबाचे बिबाचे म्हणून. त्याय वेळार थंयसर हें करूंक ना. आनी ती साखळेची ती मॅडम म्हणटात पळय लोकांक, तिका खरें म्हणून जाल्यार गव्हर्नरान एक सर्टिफिकेट दिल्ली बी तिका की ती अशी हे म्हणून एक नंबरची करप्ट म्हणून तिका सर्टिफिकेट दिल्ली. त्या सर्टिफिकेट आसतना सुद्दां तिने इतले सगळे भांगण केली. आतां तुका पळयना हरशी ती ओपनिंगाक इफीचे एका नटून थटून दिश्टी पडटाली, ती दिश्टी पडोंक ना. मागीर ती क्लोजिंगाकूय दिश्टी पडोंक ना. तिचे इनकमींग ना, आउट गोईंगूय ना. खंय तरी लोकांनी ताका खूब कडेन मिस केले अशें बी लोक आमकां म्हणूंक लागली. कोण ती येवंक ना, कित्याक येवंक ना अशें तशें. म्हाका आमच्या चीफ मिनिस्टराक विचारूंक जाय, बाबा ती साखळेकान कोण आसा तिका तूं मेळ्ळो, तिका कितें तें विचारलें, कितें जालें, कशें जालें, कशें हे स्कॅम तयार जाले, इतले जॉब कोणा कडेन आसा, कोणा कडेन ना, कशें हे तांकां त्या बायलांक कशें कळ्ळें की ही जॉबां अमक्या कडेन अमक्या डिपार्टमेंटान आसा म्हणून. विचारूंक जाय आसलें. कांयच तेजो अपडेट ना म्हणजे पालयले कित्याक आतां तेकाच लागून ते ओल्ड गोवाचे मेणवातीचे बायलो पळय आसा तेंचे पाड घातला, सोशल वर्करांक तेंच्या वाटेन वळयला. दुसरो आतां रवी म्हणून कोण तरी येवपाचो आसा खंय तेज्या वाटेन वळोवंक सोदता. म्हणजे खंय तरी आपली पोडगी धापून दवरपाक लागून, आपले कितें तरी उक्ते येतले हेका लागून हे सगळे राजकारण चल्लां काय कितें असो दुबाव मारता. मॅडम कोण ती शेवटी लोकांनी जग जाहीर केलें. एक ती म्हापशाची बायल आसा ती बरी पोयम म्हणटा, बरी कातर म्हणटा, तेका लागून ती कातर म्हणटा आनी बरी म्हणटा. लोकांनी खूब तेजो त्या कातराक वालोर दिला आनी ते कातर बरें जालां बी, बरें म्हटलां तेणी. आनी असलें चल्लां. म्हणजे लोक सगळे उलयता आनी लज नासलेले आमचे हे सरकार कितें म्हणपाचें आसा. लज नासलेले हे सरकार, हे लोक आपली पोडगी आसा ते धापून म्हणटा. गरिबान जर कितें केला जायत तारानूच सगळें सोडा, तारान जर कितें उलयला जायत ताराचेर FIR करता, ताराचे मोबायल काडून घेवपाचो प्रयत्न करता, हे सगळे भानगडी करता. त्या बायलांचो मोबायल काडून घेतो पळय, कोणा वांगडा डेटा आसा, कोणा वांगडा उलयतात, कोणा वांगडा SMS आसा. आनी ती महाराणी कोण आसा, हेडमास्टर ती आतां साखळेची ती हे जाल्या, ती सगळ्या बायलांची मुख्य जाल्या पळय तिचे अजून कांयच ना. हे असले सगळे चल्लेले आसा. म्हणजे अपडेट दिवपाक पुलिसान पळयला आमच्या DG जरा क्लीन चिट दिवंक जाल्या. अरे तूं हो कोण, तूं IPS ऑफिसर, तुका हे सोंपता? IPS ऑफिसरा गव्हर्मेंटाक तेको दिवपाक सोंपता? तेणे फक्त कायद्याक कितें आसा तें काम करपाचें. जेन्ना हे IPS ऑफिसर कायदे मोडून अशें पिवता, गळगळीत पिता आनी उरला कितें? कोणा कडेन अपेक्षा पळोवपाची? ह्या कलियुगान हे अशेंच काबार जावपाचे. हेंच्यांनी लोकांक काबार करपाचे आनी ते कोणाक मत चड करून गरीब लोकांक काबार करपाचे आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक अडानींक अंबानींक वयर काडीत रावपाचें. तुका दिसता की मॅडमीक बेगीन अरेस्ट करपाक जाय? जावपाक जाय आसली. कोण ती मॅडम कळपाक जाय आसली न्हू. खंयच्या डिपार्टमेंटान जॉब आसा काय ना ह्या बायलांक कशें कळ्ळें? तेंच्यांनी स्टेटमेंटूय दिला आसतलो आनी म्हणूनच तांकां जळामळा तांकां प्रत्येक गांवांनी तांकां अरेस्ट केला. कारण कितें? कारण ते तांकां प्रत्येका कडेन अशें उखलून अरेस्ट केलो. तो ताका हांगा 8 दीस, थंय 15 दीस, थंयसर 1 दीस हाडून जॉबाचे हाडून तेंचेर कंप्लेन केल्या. कित्याक कंप्लेन केल्या? कारण ते तांकां खंय तरी दामून दवरपाक लागून पुजान पयलींच सांगलेलें म्हाड्डोळ पुलीस स्टेशनार. आनी सतरकर मेलो कसो? तेणे आपल्या घरान सगळे आपले बायलेचे भांगर विकून लोकांचे पयशे फारीक केला. कित्याक आत्महत्या केली? खंय तरी ताका असो दबाव येयला आसतलो, ताका नाजाल्यार ताका मारलें बी आसतलें. हो आमचो हे आसा. खरें म्हणून जाल्यार हे अशें इन्क्वायरी कोण करतलो? हांव तेज्या बायलेक भुरग्याक मेळोन येयला. बायले भुरग्याक हांव मेळोन येयलें. तिका बड्याक अन्यानी तिका कांयच खबर ना. अरे तो जर जॉबाचे इतले जर लोकांचें काम करता जाल्यार
बायलेक मातशें तरी कितें खबर आसतलें का तिका बायलेक सांगलां आसतलें तूं कितें सांगो नाका बिगो नाका लोकांक म्हणून तशेंय जावंक शकता। आता मॅडम कोण ती मात्र कोण सगळे जगाक खबर आहा पण ती फुडें कोण ना दाखोवपाचे दात वेगळे हत्ती जाले हे सगळे हे सरकार आहा पळय हत्ती चावपाचे दात वेगळे आनी दाखोवपाचे दात सोणे वेगळे। आनी दुसरी गजाल एक आसा ती साखळेची मॅडम पळय आसा हरशी ती इफीक बिफीक सामकी नटून थटून येवन भोंवताली करताली ती इनकमींग ना आउट गोईंगूय ना ती सगळी बंद जाल्ली आसा लोक तिका खरेंच मिस करता। साखळे सुद्दां ती भोंवतना आतां लोकांक दिश्टी पडना तो एक लोकांक प्रश्न जाला की खरेंच ती आतां खंय गेली काय का संन्यास बिन्यास घेतलो काय का आनी खंय भोंवता काय आनी कितें स्कॅम करपाक भोंवता काय कितें आनी कितें नाटक आसतलें काय कितें अशें लोकांचे तिच्या बद्दल आतां लोक अशें नाका नाका जाले तरेतरेचे लोक जगभर उलयत आसा गोंयभर उलयत आसा असली ती आमची साखळेची मॅडम आसा पळय अद्भुत कशी अद्भुत कोणाक कळपाचें ना तिच्या पांया पोंदा कितें आसा आनी तकलेन कितें आसा तें असली जाल्यार ती आनी ते सीएमाक पळय आसा आमच्या चीफ मिनिस्टराक तो ताका ती हेजी खुर्चीची लाळ ओतता तो लाळ म्हणजे ती खुर्ची आपल्याक जाय म्हणून ही सगळी नाटकां तो त्या आमच्या ती कोण ती पळय महिला मोर्चा आमची आसा साखळेची मॅडम तिका तिच्या कडसून सगळी नाटकां करीत रावता आनी आपूण सामको धुतल्या तांदळाचो कसो रावता आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसतना आमकां कसली गरज आसा आमकां भिवपाची गरज ना।